John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुम्ही भायर सर वचून फोळ दिसय, उरचे तसले फोळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागतात, ते सगळे तो तुमकां दितलो. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 1. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. Deuteronomy chapter 10 verse 14. आपले सर्गाचो सर्ग, पृथ्वी आणि तातूंत असलेले सगळे सरस्परा तुझ्या देवाचे. Psalm chapter 121 verse 2. सरस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. Hebrew chapter 1 verse 2. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणे सकटांक वारीसदार नेमला. हाचेच मारिफात ताणे पयली सगळी सृष्टी रचली. Psalm chapter 22 verse 27. पृथ्वी शेकान शेक सरस्पराची उडास करतेली, ती ताचेशी परतून येतेली. राष्ट्राची सर्व कुटुंबां ताचे मुखासर पडतेली. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तू दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 140 verse 6. सरस्पराक हांव सांगता, तू म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक सरस्परा कान दी. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. John chapter 20 verse 28. सवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाली काळजा तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कष्ट आकादाच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 119 verse 77. तुजी दया म्हजेर येवं आनी हांव वाचतलो, कित्याक तुजे धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता. Sirach chapter 33 verse 1. जो सरस्पराची भिरांत धरता, ताचेर कसलेंच वायट येवचे ना. तो कश्टान पडात जाल्यारय ताका सुटका मेळटली. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळी ताणें तुटयल्यो. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बोल दितल्या सवे सर्व सक्ती करूंक हांव शकता. Psalm chapter 30 verse 10. सरस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकूत कर, सरस्परा म्हाका पाव. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 38 verse 21. सरस्परा म्हाका सणी नाका, म्हज्या देवा, म्हजे तावन पयस रावा नाका. म्हजे कुमकेक येवंक तूं कर, सोम्या म्हज्या तारोका. Psalm chapter 23 verse 1. सरस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजेर येवचे ना, मारेची पिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणये? जर देव आमच्या पक्षीन आसा, तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Isaiah chapter 12 verse 2. वोय देव म्हजे तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदीच भियोंचो ना, कित्याक सरस्पर म्हजे बळ आनी म्हजे गायान, तो जाला म्हजे तारण. Psalm chapter 119 verse 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी डाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो भरवसो दवरता. Psalm chapter 121 verse 2. सरस्परात हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संसार. Romans chapter 8 verse 26. तशेंच आमच्या अस्कतकायांत आमकां आत्म्याचो आदार आसा, कित्याक
कितें आनी कशें मागचे ते आमी नणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तो अत्मोस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 26. तुमच्या विशयांत हांवें सांगचे आनी तुमकां गुन्यांवकार करचे जायते आसा तरी म्हाका दडलोलो तो सतेवोन आनी जे हांवें ताचें तोंड आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करता. Acts of Apostle chapter 1 verse 8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतल्यान पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरीसपरा उलो मारता आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कर नसा म्हूण तुम्ही नेणात. मिका चॅप्टर 3 वर्स 8. पूण म्हजे विशीं सांगचे जाल्यार हांव सत्तेन बरोवन आसा, सरेस्पराच्या आत्म्यान हांव बरला. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी ती रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. John chapter 14 verse 6. येसून ताका जाप दिली, हांव सुवात सत आनी जिवीत, मुझे मरी पात गेल्ल्या शिवाय कोण आयच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो, उलयता तो सरेस्पोर.